नमस्कार, पळया प्रुडंट खबरो। जुवारी एग्रोचे मार्केट पोझिशन सापूज झाले। 2 वर्षात शेअर 85% पडलो। भांडवल 365 कोटी, ऋण 5000 कोटींचे, 3000 कोटींची सबसिडी अडकली। जुवारी एक्सपोजेचो भाग 2। साळगाव गार्बेज प्लांटाच्या विस्ताराचेर आमदार जयेश एक्सपोज। जयेश लोकांक करता पिशे। पर्रीकाराचे कॅबिनेट अप्रुव्हलाचे डॉक्युमेंट घेऊन पिळण फोरमाचो आरोप। मंत्री म्हणून जयेशानूच क्लियर केला प्रस्ताव। रस्त्याच्या फोंडकुलांची हायकोर्टान घेतली स्वेच्छा दखल। आपाचो पाडगांवकार याचिकादार म्हणून सल्लो फाटी। 30 नोव्हेंबर मेरेन रस्ते जाग्यार घालता। 16 डिसेंबर मेरेन स्टेटस रिपोर्ट। सरकाराचे उतर। पणजे ताळगावची साळगाव गार्बेज बंद केल्या उपरांत पणजे सिवेजीची ब्लॉकेड। महापालिकेन साळगाव कळंगूटचे 22 ट्रक धाडले आशिल्ले तशे परत। मायकल जयेशाच्या राजकारणात पणजे कुसली। अयोध्या राम मंदिर जमीन मालकी हक्क वादाचेर सुप्रीम कोर्टात सुनावणी पुराय। सेगीत 40 दीस सुनावणी। 15 नोव्हेंबर मेरेन निकाल। 70 वर्षांच्या वादाच्या निकालाचेर भारताची नजर। दाबोळे विमानतळासावन 20 किलोमीटर हवाई आवाठा मेरेन बांदकामांक घेवची पडटली नेवेची परवानगी। सर्क्युलरा वेल्यान खवदळ। 22 ऑक्टोबराक मंत्रिमंडळाचे बसकेत प्रश्न चर्चेक। परतीचो पावस गोंयांत पावलो। फुडले 2 दीस पावस गोंयभर गडगड। वारे जगला सयत पावसाक नेट। झाडां आडवी, लायट गुल। अंदूचो पावस आनी मान्सूनय विक्रमी। आनी ऑनलायन फ्रॉडस्टरांचे लुटपाचे नवे प्रकार। काडटा नव्यो तकल्यो। हॉटेलवाले दुकानवाल्यांक ऑर्डरी दिवन टार्गेट करपाचो प्रकार मडगांव उक्ताडार। जुवारी एग्रोचे मार्केट पोझिशन सापू झाला। सरकाराकडेन 3000 कोटींची साऱ्याची सबसिडी अडकल्या। कंपनीचे ऋण 5000 कोटी वयर। बाजार भांडवल फक्त 365 कोटी। फाटल्या आर्थीक वर्सा 174 कोटींचे लुकसाण। 2 वर्षात शेअर 85% पडला। कंपनीचो पत दर्जो पडिल्ल्यान बाजारपेठेत बँको ऋण पातयना। सध्याच्या परिस्थितीत जुवारी सुरू जावप कठीण। प्रुडंटाच्या कालच्या एक्सपोजे उपरांत जुवारी संकटाचो दुसरो भाग। मंगळारा प्रुडंटान जुवारीच्या प्रत्यक्ष शटडाऊनाचो एक्सपोजे केलो आनी सगळ्याक खवदळ। सगळेच हल्ले। जुवारीच्या 1500 कामगारांच्या फुडाराचो प्रश्न। प्लांट परत सुरू करतले जाल्यार कच्चो माल घेवंक जुवारीक बँकांचे ऋण ना जाल्यार सरकाराची सबसिडी तरी हातार पडूंक जाय। मात कंपनीचो पत दर्जो इतलो पडला की कोणूच जुवारीक पैसे पातयना। जुवारीचे सध्याचे बाजार भांडवल फक्त 365 कोटी। ऋण पावला 5000 कोटींचेर। SBI, कॅनरा, HDFC, एक्सिस, ICICI सारख्या कितल्याशाच बँकांनी ऋण। 2019चे आर्थीक वर्सा कंपनीक 174 कोटींचे लुकसाण। दुष्काळ हुवारान कंपनीचे कर्नाटक, महाराष्ट्रात सुमार 80% मार्केट पडले। युरियाचो प्लांट फाटले 3 महिने बंद। सरकाराकडेन 3000 कोटींची सबसिडी अडकल्या। केंद्रान साऱ्याचे सबसिडी केल्ले 70000 कोटींचे बजेट। प्रत्यक्ष खर्च पावलो 1 लाख कोटी मेरेन म्हूण केंद्राकडेन साऱ्याची सबसिडी अडकली। हे सगळे गजालींक लागून कंपनीकडेन कच्चो माल घेवंक पैसे ना। कंपनीचो पत दर्जो घसरला। कंपनीचो पत दर्जो पडिल्ल्यान बँको आनीक नव्या रिणाक पातयनात। गोंयचो एक मोठ्यांतलो मोठो आनी पोरनो उद्देग। 1500 कामगारांचो प्रश्न। जुवारी एग्रोची केंद्राकडेन सबसिडी अडकल्या। आपण स्वता केंद्राकडेन हे विशयी फाटपुरवण करतलो। जुवारीच्या अधिकाऱ्यांकडेन नक्की कितें जाला ते उलोवन पळयता म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत प्रुडंटाकडेन उलयला। जाणा होता का जुवारी प्रोजेक्टाचो विशय तेणी म्हाका एकदां सांगलेलो। ताजे खातीर ग्रँट सुद्दां येवपाच्यो आसा। आयज हांव फॉलोअप करतलो। ऑलरेडी केल्या कित्याक जाता तितले बेगीन जाल्यार ग्रँट उरले ते दिवपाचे। हांव पळयता तेचे एकदां आफोन येतलो। कितले ग्रांट्स उरले पण म्हाका एक्झॅक्टली खबर ना। कितें तरी म्हाका दिसता तेचे सेंट्रल गव्हर्मेंटाक जे ग्रँट्स येवपाचे आसले ते उरले ते हांव फायनान्स मिनिस्टर कडेन फॉलोअप करता। हांवेंय नोट बरयला कदाचित तेचे एडिशनली सेंट्रल गव्हर्मेंटान ग्रँट्स मेळूं येतली। पण बाकीचो तेंचो विशय एक्झॅक्टली कित्याक
जेणे बंद दवरले म्हाका खबर रॉ मटेरियलाक पयशे ना बँको रिणां दिना अशें कितें सांगता हांव ताका एकदां आफोन हाडटा आनी पळयता तेच्या कडेन स्टेटीचें कितें पेंडींग आहा स्टेटीचें काय पेंडींग ना कितें एज पर म्हाज्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे तरी पेंडींग ना सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन कांय तेजें पेंडींग आशिल्लें एके वटेन सबसिडी ना दुसरे वटेन बँको रिणाक पातये नात दोना भितर एक कितें तरी जाग्यार पडल्या बगर सद्याचे परिस्थितीत तरी जुवारी सुरू जावप कठीण ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट साळगांव गार्बेज प्लांटाच्या विस्ताराचेर आमदार जयेश साळगांवकार एक्सपोज पर्रीकाराच्या मंत्रिमंडळानूच प्लांटाच्या एक्सपान्शनाक मंजुरी दिल्ली आणि त्या वेळार जयेश साळगांवकार मंत्री आशिल्लो तेन्ना तोंड बंद करून राविल्लो जयेश आता कित्याक लोकांक चाळून घालता काय म्हूण पी&ड सिटीजन फोरमाचो प्रस्न फोरमूय प्लांटाच्या एक्सपान्शना आड साळगांव गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांटा आड आमदार जयेशान काडिल्लो आवाज निमणे ताचेरूच आंगलट पी&ड सिटीजन फोरमान पर्रीकार कॅबिनेटाचे डॉक्युमेंट भायर काडले 18 फेब्रुवारी 2019 जाल्ले कॅबिनेटाचे डॉक्युमेंट मिडिया मुखार दवरले ते वेळार पर्रीकाराचे मंत्रिमंडळान प्लांटाच्या एक्सपान्शनाचो थाराव घेतिल्लो आनी उपरांत 82 कोटी 15 लाख मंजुरूय केल्ले तेन्ना वग्गी राविल्लो आदलो मंत्री जयेश साळगांवकार खंय आता लोकांक पिशे करूंक भोंवता Everybody will approach the honorable courts and आमी हे पळयतले we will ensure that the expansion will not happen. Again I am saying that we are not against the plant, we are not against treating garbage, we are against the expansion and you keep it within the capacity of the plant. The capacity चे भायर तुम्ही त्या प्लांटार गार्बेज हाडनाकात आणि आमच्या बरोबर आज मारियो आसा he is more on the technical side and these are the people who have gone to the court and he is not the only fellow who has gone to the court. The Komunidad is going to the court, the Panchayat is considering of going to the court and there are other civic bodies which are in Saligaon who are also considering going to the court. So this is one strong moment and one strong signal. We are not joking आणि तुम्ही आमची फकाणा करनाकात. एक्सपेन्शन गार्बेज प्लांट वो घालपाक 18 फेब्रुवारी 2019 हे तारखेर कॅबिनेट मिटिंगेक मंत्र्यांच्या मिटिंगेक रेझोल्युशन पास केलें आनी तेन्ना हे कॅबिनेटान कोण आसलो आदलो आमचो CM मनोहर पर्रीकार आनी सालिगांवचो आमदार जयेश साळगांवकार कित्याक तो कॅबिनेट मंत्री प्रोपोजल तांकां कोणें धाडलेलो गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन हेंच्यांनी धाडलेलो दुसरी ई ऑर्डर जी आसा सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी हेजे डायरेक्टरान काडलेली कोणान काडली द मॅनेजिंग डायरेक्टर गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन सालिगांव गोवा हेका की कॅबिनेट मिटिंगेक पयशे 82 करोड 15 लॅक्स 82 करोड 15 लाख सँक्शन जाले म्हणून आनी तुमी तुमचें काम चालू करा म्हणून आतां प्रश्न हांगा पावलो जो सालिगांवचो आमदार श्री जयेश साळगांवकार हो जो पळय सालिगांव मिटिंगेक बॉब मारता की आपणाक कांयच खबर ना म्हणजे हो उब्बो सारको लोकांक थंय मिसगायड करता सालिगांवच्या लोकांक हो पिशान काडूंक सोदता तो एक्सपेन्शन प्लांट बंद करूंक जावो हय 18 फेब्रुवारी 2019 कॅबिनेट बसके उपरांत माविनान स्वता मिडियाक भायर येवन साळगांव एक्सपान्शनाचे मंजुरीचेर ऑन कॅमेरा सांगिल्लें facility at Saligaon and Kakora. Both these garbage treatment plants also have been okayed. Kakora it is around totally around 4,000 crores, 400 crores, 408 crores. And the other expansion is costing another 180 crores. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट रस्त्याच्या फोंडकुलांची हायकोर्टान स्वेच्छा दखल घेतल्या आपाच्या प्रदीप पाडगांवकारान फोंडकुलांचो विशय हायकोर्टात व्हेल्लो पाडगांवकार फोंडकुलांचेर राजकारण करूंक सोदता म्हूण एजीन दावो केलो कोर्टान पाडगांवकाराक याचिकादार म्हूण बऱ्यापणान नांव फाटीं घेवंक सांगलें आनी केस आपले कडेन घेतली पाडगांवकाराक फाटीं सरलो हॉडमिक्स करून 30 नोव्हेंबर मेरेन फोंडकुलां पुरयता 16 डिसेंबर मेरेन स्टेटस रिपोर्ट दिता म्हूण सरकारान कोर्टाक उतर दिलां साळगांव कळंगूटकारांची सिवेज पणजे घेवप बंद पणजेच्या महापौरान स्पश्ट केलां लोबो जयेशान राजकारणात पणजेकारांचे पाशेंस पळोवचें न्ही सत्तेत आसतना साळगांवकाराक कोयराच्यो घाणी येनाशिल्ल्यो आतां येता तांकां कसिनोचो कोयर चलता पणजेकारांचो चलना काय म्हूण महापौर मडकयकारान फोग काडलो पणजे ताळगांवची गार्बेज घेना म्हूण कळंगूट साळगांवचे सिवेजीचे 22 ट्रक महापालिकेन परत धाडले कोयर ना सिवेजूय ना
काल त्यांच्या ह्याच्याप्रमाणे आम्ही काल परत ट्रक धाडले, परत ट्रकाक कालूय हे करूं ना आजूय हे करूं ना, दोन्ही आमचे तालिगांवचो आनी आमचो. ही कॅपिटल सिटीन ट्युरिस्ट येता हजारांनी, आख्खे गोंयचे लोक कामाक येता, आख्खे गोंय कामाक जे येता ते लोक हॉटेलांत जेवपाक वता. जेन्ना सालिगांवचे तितून आसतले, कलांगूटचे लोक आसतले, जे हॉटेलांत जेवता काय गोंयकार आमचे पणजेचे काय लोक सदांच हॉटेलांत जेवपाक वचचे ना. ही गार्बेज जी ट्रीट जाता, वेट गार्बेज ट्रीट जाता, ही सगळ्या लोकांची म्हणून येता. आमी पणजेकारांची तशी न्ही, सगळ्या लोकांचीच गार्बेज पणजेन ट्रीट जाता. तेन्ना हेंच्या दोगांच्या झगड्या भितर हे आमकां तुमी त्रासान घालनाका. आमी तुमकां 2 दीस जाले पाशेस काडून आमी उगी रावले. तुमी आमी तुमचे 120 ट्रक दिसाक घेता, तुमचे आमी सगळे लोक पाशेसान आमी सहन करता, जाल्यार हेज्या फुडें अशें हें चलपाचें ना. तुमची झगडी तुमच्या लेवलाचेर दवरा, तुमचे पॉलिटिक्स तुमच्या लेवलाचेर दवरा. टोटल आतां आमी 28 टँकर परत धाडल्या. मेसेज गेले आसतली म्हणून आनीक तेंचे टँकर परत येवना. केसनचे गार्बेज तुमकां जर आसा गट्स ते गट करा. हांव जयेश साळोकराक आनी मायकल लोबोक अपील करता, तेंचे पयलीं स्टॉप करा तुमी केसनोचे. तेंचे कशें तुमी घेता आनी आमचे पब्लिकाचे लोकांचे तुमी गार्बेज घेना. आतां आमी आनी उगी रावपाय ना. तुमी जो पर्यंत आमकां रिटर्न एश्युरन्स दिना की आमी तुमचो डेली 2 ट्रक आमचे आनी तालिगांवचो 1 ट्रक घेतले, तो पर्यंत तुमचे टँकर आमी अलाव करपाचे ना. हे सगळें पॉलिटिक्स. इतके दीस सगळे पावरार आसतना हेंकां कोणाचो वास येवनासलो, काय नासलो. आतां तांकां वास येवपाक लागलो आनी हेंचो वास आमी सहन करता इतकी वर्सां. हांव मागता सीएम आनी ऑनरेबल आमच्या चीफ मिनिस्टरान हितून लक्ष घालचें. 70 वर्सां उपरांत अयोध्या प्रकरणाचो निकाल लागता. सरन्यायाधीश रंजन गोगोईचे मुखेलपणाखाला खंडपीठान सेगीत 40 दीस सुनावणी घेतली. निकाल 15 नोव्हेंबर मेरेन येतलो. अलाहाबाद हायकोर्टान विवादीत जमीन 3 दावेकारांक वांटून दिल्या उपरांत प्रकरण सुप्रीम कोर्टात गेल्ले. अयोध्येची ती सुवात रामाची जन्मभूंय, थंय ताची मालकी, थंयच ताचें देवूळ जावंक जाय म्हूण ही केस पुराय भारत ह्या निकालाक रावला. और अब मॉल्डिंग ऑफ रिलीफ पर भी बात होती है, तो क्या सुप्रीम कोर्ट को क्या क्या तय करना है कि क्या टाइटल सूट का बंटवारा हो सकता है या नहीं, या केवल ये जमीन केवल और केवल भगवान राम. देखिए, हम लोगों ने जो अपना दलील दिया है उस दलील में बहुत स्पष्ट है और सारे हिंदू पक्ष के दलील का केंद्र है कि जो 1/3 संपत्ति दिया गया था माननीय उच्च न्यायालय के द्वारा मुस्लिम पक्ष को, वह गलत निर्णय था. वह किस तरह से गलत था, कानूनी तौर पर उस निर्णय को सही नहीं ठहराया जा सकता है. इन सारे मुद्दों पर हिंदू पक्ष ने अपना पक्ष रखा है और हमें इंतजार करना होगा कि उस पक्ष को माननीय सर्वोच्च न्यायालय किस तरह से ले. एक बात और, TV9 भारतवर्ष पर हमने लगातार ये बात बताई कि मीडिएशन पैनल में सुन्नी वक्फ बोर्ड ने दावा छोड़ने की बात कही थी. आज सुनवाई ओवर हो गई है, मीडिएशन पैनल की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट के सामने है. ऐसी स्थिति में क्या मीडिएशन पैनल की उस रिपोर्ट को भी जजमेंट रिजर्व होने के बाद कंसिडर किया जा सकता है? देखिए, अब मीडिएशन पैनल का रिपोर्ट क्या गया है उसकी प्रति हम लोग को नहीं दी गई है. हम लोग पक्षकार है, हम लोग को नहीं दिया गया है. इस बारे में हम कोई टिप्पणी करने की स्थिति में नहीं है. लेकिन जब जजमेंट रिजर्व हो चुका है, मीडिएशन पैनल के रिपोर्ट को तभी मान्यता मिल सकती है जब सारे पक्ष, जितने भी पक्षकार हैं, उस पर एकमत हो, सहमत हो, तभी. अन्यथा जजमेंट पर ही सबों को भरोसा है और जजमेंट का हमें इंतजार करना चाहिए. तो अभी उम्मीद सुप्रीम कोर्ट की उसी जजमेंट क्या लग रहा है, क्या उम्मीद आप जाहिर कर रहे हैं? बार-बार ये हो रहा है कि उम्मीदें क्या है आपकी? हम सबों को अब माननीय सर्वोच्च न्यायालय के फैसले का इंतजार करना चाहिए. चर्चीचे कॅनन कायद्याखाला घटस्फोटाच्या लवादी प्रक्रियेविषयी हायकोर्टान त्या कायद्याचे डिक्री नंबर 354661 चो अनुच्छेद 19 रद्द केला. अनुच्छेद असंविधानिक आणि बेकायदेशीर म्हणून घोषित केला. हो कायदो भारताच्या संविधानिक तरतुदी मोडटा म्हणून हायकोर्टाचे निरीक्षण. ख्रिश्चन धर्मियांक हो कायदो पोर्तुगीज तेंपासावन लागू केल्लो. हायकोर्टाच्या निकालाचेर कायदेतज्ञ उलयले. चडशा जाणांक निकाल योग्यच दिसता, मात वाद चालू उरूं येता. The decree passed by those courts would have finality by appropriate endorsement in the registry of the sub-registrar or the civil registrar who has done the registration of the marriage. Now they have taken off that by striking it down. There is no more confirmation procedure which should be adopted by sending it to the High Court. High Court also has held that power to review such a decision under Article 226 or 227 is not excluded by the High Court. कायदो तज्ञ SN जोशीनूय ह्या विशयाचेर आपले मत मांडले. That people on one side they go under the canonical law, they go for a separate divorce. On the other side, they also institute civil proceedings in the civil courts. On the religious side, they will take an order. On the civil court side also they will take an order, and ultimately for cancellation of registration of marriage, what is required is a judgment from the civil court. हो कायदो पयलींच रद्द करूंक जाय आशिल्लो म्हूण आदोगाद क्लियोफास सांगता. The tribunals exercised
unfettered discretion in the annulment of marriages. And the travesty of the whole thing was that the High Court was exercising its jurisdiction on the administrative side to enforce those judgments of the tribunal. But the church may not accept a decree of divorce given by the civil court. Hence, Catholics will have to follow these two methods. As far as church marriage, they'll have to go to cancel a church marriage, annul a church marriage to the ecclesiastical court, while as far as the civil marriage, it would be dissolved by the civil court. See, when we were member of the Law Commission, in fact, the Goa Law Commission had then recommended to the government to change the law because we felt that the law existing insofar as annulment of marriages granted by the Catholics ecclesiastical tribunals was not just, it was not proper. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. मान्सूनान गोंयच्यान परतीची वाट धरली. सांजे सावन गोंयभर मोठ्या वाऱ्या सयत गडगड आनी जगलां मारून परतीचो पावस सुरू जाला. कांय कडेन झाडांय पडलीं. परतीच्या पावसाक लागून फुडले 2-3 दीस जगला गडगडा सयत पावस पडूं येता म्हूण गोंयचे हवामान खातें सांगता. सप्टेंबराच्या पयल्या सप्तकांत मान्सून परतूंक सुरू जातालो. पयलेच खेप इतलो लांबला. नुस्तेमारांक शिटकावणी दिल्या. सध्या परतीचा पाऊस सुरू झालेला आहे आणि या परतीच्या पावसाचं म्हणजे विड्रॉवल झालेलं आहे आणि गोव्यात अजून एक 2-3 दिवसात हे विड्रॉवल सुरू होऊन जाईल. जर आजचं वातावरण बघितलं तर गेल्या 2-3 दिवसापासून वीज चमकत आहेत आणि आम्ही दररोज जे आहे ना फोरकास्ट देतो, वॉर्निंग पण देतो गेल्या 8 दिवसात आणि ह्याच्या पुढेही जवळपास 5 दिवस अजून असेच वीज चमकतील आणि असंच थंडरिंग होऊन पाऊस पडेल. वाऱ्या वादळाच्या पावसान कितल्याशाच वाठारांत झाडां पडली. हांव भायर आशिल्लो, म्हाका शेजाऱ्यान फोन करून आपयलो रे झाड पडला म्हणून. हां, घरात तेन्ना कोण आसलो ना? घरा कडेन आमची काकी आशिल्ली, ती कोण भायर फाटल्या रुमान आशिल्ली. कोणाचे लायफ असो डेंजर काय ना ना कोणाक काय जावना, फक्त घराकूच हे जाला डॅमेज. कितलेसो डॅमेज जाला आसतलो? अरावंड 2-2.5 लाख तरी खर्च जाता. कितें कितें डॅमेज जाला? फूल म्हाजी किचन डॅमेज जाला, एक अर्दे फूल बॅक सायड म्हाजी फूल डॅमेज जाला. ऑल फूल? हां, फूल वॉल बील. मोल्या वाठारात झाडां पडून घरांचे लुकसाण झाले. उडोवन गेला, थोड्या घरांचे पत्रे गेला. त्या प्रमाणे लायटीचोय प्रॉब्लेम जाला. ह्यान पयलीं अशी चक्रवादळ जाल्ली तेन्नाय चडशी हानी जाल्ली. लोकांनी खुबशे प्रॉब्लेम जाता. चक्रीवादळ जालें मरे. आमी हांगा नेक्स्ट टायम पावले जेन्ना एका घरार पडल्या थंय एक 2 कडेन रस्ते ब्लॉक जाल्या आनी सबंद झाडां थोडी झाडां आहा ती सायडीक पडल्या, घराच्या सायडीक पडल्या. नो आनी कोणा असो इंजर्ड बी अशें? इंजर्ड कोण जावना. ओके. कोणाक घरार बी चड लुकसाण जालें? ना ना, लुकसाण ताका 5,000 रुपया सुमार. बोर्डा एका माडाचेर वीज पडली. लाईट केबल तुटलो, केबल तुटलो, वायर सारकें हें जावन खबर ना, हांव नासलोली. ती भुरगीं भितर आसलोली, ती उच जाल म्हूण भितर येयली मरे. आनी मागीर ते बायलेन म्हाका सांगिल्लें, आंटी तुम्हारा देख नारियल का झाड क्या हुआ. तो पळयला खरें काम से आ रहे इधर, मेरा को शॉक लगा, इधर पडा. जोगलांड मारून सारखे वीज पडले. लायटनिंग जावन सारको इतलो कडक केन्ना जावना. हे फर्स्ट टायम आनी जायते भुरगे हांगा रस्त्यार खेळटाले. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. मडगांव चौगुले कॉलनी लागसार फ्रेंडी फर्नांडिसाचेर पयर राती जाल्ल्या सुरी हल्ल्याच्या प्रकरणात पुलिसांनी 3 धरले. एक स्कूटरूय जप्त केल्या. नावेलीचो कुमार किमू चव्हाण, रावण फोंडेचो राजेश बुडियार आनी एका अल्पवयीनांक धरला. मध्यान राती वर्कशॉप बंद करून फ्रेडी भायर सरिल्लो तेन्ना मोटरसायकलीन आयिल्ल्या 6 जाणांचे टोळयेन ताचेर हल्लो केल्लो. घेवया एक कमर्शियल ब्रेक. दाबोळेसान 20 किलोमीटर हवाई आवाठा मेरेन कसलेंय बांदकाम करतना नौदळाची परवानगी घेवची म्हणटा त्या सर्क्युलराचेर बोवाळ पडला. 22 ऑक्टोबराक मंत्रिमंडळाच्या बसकेत हो इशू चर्चेक येतलो. ते वेळार नौदळाच्या अधिकाऱ्यांकूय आपयतले. 4 नोव्हेंबराक ही केस हायकोर्टात येवपाची आसा. गोंयासारख्या ल्हान राज्याक हें परवडपाचें ना म्हूण आमदार मंत्र्याचो आर्ग्युमेंट. सर्क्युलराचो फोंड्या, मडगांव, पणजे मेरेन नव्या बांदकामांक त्रास जातलो. नौदळाच्या सर्क्युलराचो गोंयाचेर मोठो परिणाम जातलो. नवी बांदकामां आडकतली म्हूण आमदार मंत्र्यांचेर बोवाळ पडला. 22 तारखेक मंत्रिमंडळाचे बसकेत विशय चर्चेक येतलो. हाचेर खंय उपाय येवकूच जाय. हायकोर्टान 4 नोव्हेंबराक केस येता. आमगे मेंबर सेक्रेटरीन तो रिपोर्ट हायकोर्ट ऑर्डर दाखयल्या आनी तेजेर क्लियरली मेन्शन केलो आसा
सुमार 20 kilometer the radius from airport. No development should be taken. तर हे 20 किलोमीटर म्हणजे आमच्या मडगांव पावले रेडियस आनी तेणी पणजे पावले. सो हें सारकें ना म्हाका दिसता एज आय फील. सो आमी सीएमान 22 तारखेर कॅबिनेट दवरल्या मिटींग अलॉंग विथ चीफ सेक्रेटरी आनी नेवी मनशांक इनवायट करता आमी उलोवपाक तेजेर आनी ते कन्सर्न मिनिस्टर आनी सीएम घेवन आनी मागीर 4 तारखे नोव्हेंबराचें हियरींग आसा हायकोर्टान. सर्क्युलराक लागून वास्को मुरगांवचो डेव्हलपमेंट खंय ठप्प. तितली फायल येता म्हणजे बरें सगळे आमगे बिल्डर जावं वॉटेवर जावं इंडिविज्युअल कोण गोरकाड्या बंगले कडेन ते येताय आनी सो आमच्यान दिवपा जायना अनलेस तांगे क्लियरन्स मेळपा ताका लागून सगळे होल्ड दवर. कलेक्टर लेटर केला कलेक्टरान लेटर नोट सर्क्युलर इश्यू एक्चुअली कलेक्टरान इन्क्वायरी करपाक पयली कलेक्टरान चूक हांगा कलेक्टरान हिंगा पयली इन्क्वायरी करपाक कितली कॉन्स्टिट्युएन्सी इफेक्ट जाता 20 किलोमीटर वटे हिंगसान फोंड्या आफ्टर बदल पोंडा वालपय देखून जाता इफेक्ट म्हाका दिसता आय थिंक दीस इज टोटली रॉंग. आयज बारीक लोकांक त्रास जाता हिंगा वास्को आख्खे सगळे फायले ब्लॉक आहे वास्को सोड अप टू इवन वालपय फायले वतल्यो. कुठ्ठाची अलिना म्हणटा लोकांक गृहीत धरू नाकात आमी नोकर न्ही. No authority, even the armed forces and the navy in particular, with all due respect, I want to say that no authority should take Goa and its people for granted. We are not slaves of anybody. We are very much the citizens of this great country. मावीन म्हणटा मान दिता म्हूण घात मारू नाकात लोकांच्या हिता आड वचपाचें ना. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक. दृष्टीचे 55 लायफगार्ड बुधवारा परत कामार आयले. 600 लायफगार्डांतले 330 जाण कामार आसात. काणकोण आनी सांखळेचे लायफगार्ड कामार पावले जाल्यार दिवचल वाळपय आनी पेडणेचे लायफगार्ड काम बंद आंदोलनार आसात म्हणून दृष्टीचो सीईओ रवी शंकर प्रुडंटा कडेन उलयलो. लायफगार्डांनी कामार येवचें विशय उलोवन सोडोवया म्हूण दृष्टीचो उलो. Though Drishti has a team of 600 lifeguards, at any time 400 lifeguards is what works on the ground, and some are in the night shifts and some are in the night shifts and some are off as well. So the full crew complement is 620. On an average, we deploy 400 boys across the 103 kilometer stretch of Goa. Today we are operating with 270-280 people. Yeah, so that's around 70%. 70% of the crew is working on the ground. The boys have been coming in stages. In the first few days, only 1-2 boys started coming in. But today we're delighted to see close to 55 boys have reported duty saying that they would like to join back. Most of the crew that has coming back on board is from Kankona area, from Gaudogri, from Kotigaon, those areas, those villages, and Agonda and Kola beaches. They come from that side. From the north again, we were delighted to see people coming out from Sankeli area. These are the boys who start coming back. But left is now Valpoi, Bisholi and Ugia villages, which is in Perne. These 3 villages, the boys are not yet coming back to work. Okay, out of 600 you are talking? That's right, yes. Okay. So basically working with 330-340 boys on the beach. Well, you are a family, come back. You made a mistake, but the doors are open, come back. Come back to work. As an employer, it's always our desire, wish and ethical obligation to provide salary on time. But at times we ran into financial constraints and that's why the salaries got delayed. But otherwise, they'll go out before the 10th anyway. We have been doing lifeguarding services 11 years. The track record of providing salaries on time. This has been an exceptionally unusual situation. If they want me there, I'd be more than happy to come and meet them. They're like family to us. I'm happy to meet them. However, I will not meet anybody outside the family. I'm happy to meet our boys, but they don't have any designated leaders, and we will not encourage discussing with third party what is an internal problem. लायफगार्ड कॅप्टन पद कमीत कमी पदवी शिक्षिताकूच दिवपाचे म्हूण दृष्टीचो निर्णय जाला. At the moment, we have just put out the advertisements for captains to start manning our towers. We are doing a phased manner recruitment again, but this time the captain levels and supervisory levels will be with more educated people so they can handle more high-tech equipment. We would like to give preference and to Goans who are based in Goa, the youth from Goa, to come and work in this young enterprise. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट स्वप्नील तारी. ऑनलायन फ्रॉडांचे नवे नवे प्रकार. फ्रॉडस्टरांनी आता हॉटेलवाल्यांक दुकानवाल्यांक तोपयो घालूंक सुरवात केल्या. मडगांवचो नेल्सन फर्नांडीस सादूर आशिल्लो म्हूण ताचे तावडेंतल्यान सुटलो.
ऑनलायन फ्रॉडस्टरान फोनावेल्यान 1100 रुपयांची ऑर्डर दिली. उपरांत ऑनलायन पेमेंट करता म्हणून सांगून क्रेडिट कार्डाची डिटेल्स मागूंक लागलो. नेल्सनाक ताचो दुबाव आयलो. ताणें पुलीस स्टेशन गाठलें. कॉल आयिल्लो आसामांतल्यान. 7:30 म्हाका एक कॉल येयलो आनी इन्क्वायरी करपाक लागले हांव वॉट कायंड ऑफ नुडल्स हांव विकता काय म्हणून. तेन्ना हांवें सगळे म्हणजे नुडल्स कितले आतां विकता ते सांगलें आनी ताणें त्या मनशान म्हाका सांगलें आपणाक 10 नुडल्स जाय म्हणून. आनी ताणें म्हाका एक मोबायल नंबर दिलो आनी तो मोबायल नंबर हांवें नोट केलो. कॉल कंप्लीट जातकच हांवें परतून त्या मोबायलाचेर फोन केल्यार तोच मनीस त्या मोबायलाचेर येयलो. त्या उपरांत हांवें ते 10 नुडल्स रेडी केले आनी ताका परतून फोन केलो की 10 नुडल्स रेडी जाल्यार तूं केन्ना येता काय म्हणून व्हरोंक ही ऑर्डर म्हजी. तो म्हणपाक लागलो पयलो आपणाक वॉट्सॅप कर, तुजें बील वॉट्सॅप कर. हांवें वॉट्सॅप करून नाका. ते उपरांत ताणें म्हाका एक मिलिटरीचें एक कार्ड धाडलें आनी डॅबीट कार्डाची फ्रंट सायड आनी फाटली सायड वॉट्सॅप केलें आनी म्हाका म्हणपाक लागलो आपणा कडेन म्हणपाक सद्याक पयशे ना आनी ATM कार्ड ब्लॉक जाल्ल्यान तेन्ना तूं तुजें क्रेडीट कार्ड जें क्रेडीट कार्ड फ्रंट आनी बिहायंड CV नंबर ती आपणाक धाडून दी, आपूण तुका ऑनलायन ट्रान्सफर करता. हांवें तेन्ना हांवें सांगलें तुका कडेन पयशे ना जाल्यार तूं सांग, तूं खंय रावता तो हांव हाडून तुका डिलिव्हरी करता. पूण तो कसोच आयकना जालो. फक्त इन्सिस्ट करूंक लागलो की क्रेडीट कार्डाची डिटेल्स आपणाक वॉट्सॅप करून. तेन्ना म्हाका एक डावट गेलो. पुलीस स्टेशनार गेलो, मडगांव पुलीस स्टेशनार गेलो हांव आनी थिंगा पुलिसीन खबर काडली की हो कॉल आसामसून येयलो म्हणून. तेन्ना आमकां कळ्ळें की हें व्हडलें फ्रॉड. गोयच्या ब्लायंड क्रिकेट संघटनेन ब्लायंड वेलफेअर असोसिएशन गोवाक बरोबर घेवन संवसारीक 10वी बडी दीस मनयलो. फेरी पॉयंट ते कला अकादमी मेरेन रॅली काडली. उपरांत कला अकादमीत कार्यावळ जाली. कसले काम करपाक जर कामाक वयता जर विज्युअली इम्पेर्ड म्हणजे ब्लायंड जाल्यार तेका कोणी मागीर हेल्प करतले रस्त्यावरसून वचत जाल्यार. आनी हे अवेरनेस जावपा खातीर हो आमी पांढरी काटी दीन साजरो करता. लोकांक कळपा खातीर की हो इम्पॉर्टंट दीस आसा आमचो. हे बुलेटिन हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट ॲप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंटाच्या वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.